क्रिस्त मोगाच्या भयणीनो आणि भावानो, हांव तुमच्या लागीं पयस पुस्तकाचे शिकवण्या प्रमाणे भगवंतपण म्हळ्यार कितें म्हूण उलोवंक हांवें प्रयत्न केलें. आनी देव एकलोच भगवंत जावन आसा, तोच एकलोच शांतीपणान भरलेलो जावन आसा, सो सदांच बाळटा. ताचे मुखार आमी कांयच फावो न्हय, ताचे मुखार रावंक आमी फावो न्हय. आमी पातकी, आमी मरणा दाखल जाल्ले जाल्या म्हण आमी समजून घेतलें जाल्यार देवाच्या वरत्याका कोळतीन, वरत्या उदारपणान, वरत्या मोगान ताणें आपणाच्या भगवंतपणांत आमकां वांटेली केला. हें समजून घेवंक जाय आमी. ताच्या उदारपणान न्हय आमच्या हक्कान, सर्वेस्पर देवाच्या उदारपणान आमच्या हक्कान न्हय ताच्या भगवंतपणांत, ताच्या शांतीपणांत आमकां वांटेली केला. असो अर्थ कितें, असो अर्थ कितें गे म्हळ्यार सर्वेस्परा देवान आमकां विसरून काडला, आमकां ताकाच समर्पीत केला, आमकां ताकाच भेटयला. आतां आमी ताचे जावन आसा. अशें आसतना तोच आमकां राखता, तोच आमकां पोसता, तोच आमकां सांबाळटा. आमच्या वाटेन तो उजवाड दाखयता, तसोच स्पिरितान ताणें आमकां दिला. वय वो अभिमान आमचे थंय आसूंक जाय, वो अभिमान आमचे थंय आसूंक जाय. आमच्या लौकीक जिणेंत, सामाजीक जिणेंत एकलो पोलिसमॅन आसा तर जाल्यार आपूण पोलिसमॅन म्हूण ताका अभिमान भोगता जावं पुरो, आनी एकलो धाकटें जाता जाल्यार ताका धाकटें म्हणलें अभिमान जाता आसा पुरो. एकलो जर तर हार्वर्ड युनिवर्सिटीचो मेंबर जाल्यार आपूण हार्वर्ड युनिवर्सिटीचो मेंबर म्हूण ताका भगणी आसा. आनी एक असे आमकां अभिमान आसा आमच्या स्थितींत, आमच्या जिणेच्या रितीन आमकां अभिमान आसूं आसा. तें बरें, तें आसूंक जाय. आमकां अभिमान आसता आसतना त्या आमच्या स्थिती प्रमाणे आमी चलता. एकलो जर तर प्रायम मिनिस्टर जाल्यार आपूण प्रायम मिनिस्टर म्हणल्यार अभिमान ताका आसा, आनी प्रायम मिनिस्टराच्या जिणेच्या सरी जावन तो चलता, चलत जाय. एकलो जर तर प्रेसिडेंट जालो तर जाल्यार आपूण प्रेसिडेंट म्हणले अभिमान ताका आसा, आनी त्या प्रमाणे तो जियेता. एकली स्त्री आपणाच्या आपूण लग्न जाल्यार घोवाची बायल म्हण न्हू, तिका अभिमान आसा, आनी त्या प्रमाणे ती चलता. इतलें मात्र न्ही, तिच्या भांगाराची चेनी भायर घालता, आतां मुदी घालता, आपूण काजाजल्ली स्त्री म्हूण दाखयता, तिका अभिमान आसा. हें बरें, भोव बरें तें. पूण आमी देवाक समर्पीत जाल्या हांव म्हणलें आमकां अभिमान आसा गी. देवाक आमी समर्पीत जाल्ले मनीस म्हणून आमकां अभिमान आसा गी. आमी देवाचीं भुरगीं जावन आसा, देवाक समर्पीत जाल्ले मनीस जावन आसा. आमकां आमचेरच हक्क ना, देवाक आमचे हक्क आसा. देवान आमकां रचला, पोसला, आनी तो सांबाळटा. आमी सड्ड खंत करची गरज ना. देवाक समर्पीत जाल्ले मनीस जावन आसा. पयल्या सुवातेर हें सत आमी समजून घेवंक जाय, आनी सताचेर कित्याक हें पवित्र पुस्तकाचें सत जावन आसा. आमकां देवाचेर वंदो न्हू, आमी देवाचे म्हणले अभिमान आमकां भोगूंक जाय. असलो अभिमान आमचे थंय ना तर जाल्यार, आमी देवाक समर्पिल्ले जाल्यार आमी लौकीक मनशां बरी, हलकट मनशां बरी चलोवंक आमी साध्य जाता. साध्य जाता म्हळ्यार चलोवंक आमी पावता, आमी कीळ त्या स्थितीचेर जावंक पावता. आमच्या जिणेचो अभिमान आमकां आसूंक जाय, आमी समर्पीत जाल्ले म्हणून. एका उतरान सांगचें तर जाल्यार, एकलो याजक आनी लोकांक ताका याजक म्हणलें ते जाणात, ताणें याजका प्रमाणे चलोवंक जाय. आपूण याजक म्हणलो ताका अभिमान आसूंक जाय. तो कित्याक पब्लीक मनीस जावन आसा, ताचे जिणेची साली पब्लीक जाय जय, आनी शांतीपणाची जाय जय. नाही जाल्यार ताच्या जिणेकच तो आड येता, लोकांक एक स्कॅन्डल जाता. हें सत, लोकांक खुशी जायना,
तांच्या याजकान तांच्या पाद्रबान खंयच्याय तरान जिवचें, खंयच्याय तरान उलोवचें, खंयच्याय तरान हांसचें, खंयच्याय तरान न्हेसचें म्हणल्यार बरा लोकांक संतोश जायना. कितलें ताचें फॅशन आसा न्ही, लोकांक समाधान जायना. ताणें आपूण याजक तेल आयिल्लो लोकांचो याजक जावन आसा, देवाक समर्पीत जाल्लो मनीस म्हण समजून ताका अभिमान आसूंक जाय. तो अभिमान आसून त्या अभिमाना प्रकार ताणें जिवंक जाय. हें सत, हें समजून घेवंक कांयच कश्ट ना. आमच्या सदांच्या संप्या जिणेंती आमी पळयता, आमच्या कुटुंबाच्या जिणेंती आमी पळयता, आमच्या राजकीय जिणेंती आमी पळयता, आमच्या प्रोफेशनल व्याप्तीच्या जिणेंती आमी पळयता, तर आमच्या समर्थीच्या जिणेंत आमी कित्याक पळयना, कित्याक पळयना? आमी समर्पीत जाल्ले बाप्तीज म्हळ्यार कितें अर्थ? बाप्तिजमाचें दिता तुका तेल आयला की ना, तेल आयला म्हणल्यार अर्थ कितें? देवान तुका तेल आवण तुका आपणाक समर्पीत केला. कित्याक तूं विसरताय तें? ह्या स्त्रिये कडेन काजार जाल्ल्या वेळार तूं स्त्रिये सो म्हणलो घोव म्हणलो अभिमान तुका आसा, तुका तेल आयनात मुदी दिल्या जावंक बरो. बाप्तिजमांत तुजेर उदक वतो न्हू, पवित्र त्रिंदाचीच्या नांवी तुका बाप्तीन दिला आनी तुका तेल आयला, तुका देवाक समर्पीत केला. देवाचें मोर तुज्या माथ्या तुज्या काळजांत घाल्या, तूं देवाक समर्पिल्लो मनीस. म्हज्या भयणी, म्हज्या भावा, कितलोय तूं दुबळो जा, कितलीय तूं पिडेस्त जा, कितलेय तूं प्रायवंत जा, तूं देवाक समर्पिल्लो मनीस जावन आसा. देवाक तुजे हक्क आसा, ते हक्क दुसऱ्यांनी पाळोवंक जाय. पयले सुवाते तुवेंच पाळोवंक जाय. तुका अभिमान आसूंक जाय कितें म्हळ्यार हांव देवाक समर्पिल्लो म्हणून. तुजो विकार ताच्या आपोवण्या प्रमाणे तो उलयना, चलना, ह्या फावो त्या पर्यंत जियेना तर जाल्यार तुका कंज दिसता, बेजार जाता की ना, तुका लज दिसता की ना? ताच्या विशीं तूं उलयनाय गी, कितल्यो खोटी काडटाय तूं फाटल्यान. तसेंच तुका आनी म्हाका बाप्तिजमांत तेल आयला, पवित्र त्रिंदादीच्या नांवी आमकां बाप्तिज्म दिला, क्रिस्तचो स्पिरीत आमकां दिला, असो अर्थ कितें? देवान आमकां विसरून काडला, आपणाक कसो देवान आमकां समर्पीत केला, आमी देवाचे जावन पावता पावल्या. हें सत आमच्या काळजांत रिगोवंक जाय. आमच्या काळजाक मोर घाल्या आमी जाणां हिटलर आपणाच्या प्रत्येक सोल्जरांक सिक्रेट सर्वीस म्हणल्यार मोर घालतलो. आनी दुसऱ्या समर्थीन पळयता ताज्या तकले नाम घालतात उबो, आड, दोन या तीन, थोडे बावळ्यांचेरी घालता, असो अर्थ कितें? ते अस जाल्यार देवाक समर्पिल्ले म्हणून. आमकां बायल्यान नाम ना जावंक पुरो, ह्या एस एस प्रिंटी ना जावंक पुरो, आमच्या काळजांत पवित्रत्मेची मोर घाल्या, आमी देवाक समर्पिल्ले जावन आसा. देव तुका राखता. तूं कितली पिडेस्त जावन दी, कितली प्रायवन जावन दी, कितली दुबळी जावन दी, तूं देवाची भुरगीं जावन आसाय. देव तुका सांबाळटा, राखता. तूं देवाक समर्पिल्ली जावन आसाय. तूं जावन आसाय देवाची आस. देव तुका राखता, ताचो संतोश तुजेर आसा. हें हो संतोश उमाळो तुज्या काळजांत भोगूंक जाय. हें शांतीपणाचें लक्षण जावन आसा. जर तर तूं विसरताय, जर तर आमी तूं आनी हांव ह्या हांव समर्पिल्लो जावं मनीस म्हणून विसरता, हांव ह्या जग जावन तेल आयल्लो मनीस म्हणून विसरता आनी खंयच्याय रितीन चलता, म्हजी जिनेस म्हज्या समर्पीत जिनेक आडवेता. हांव हें कॉन्ट्रडिक्शन जाता. एका कुशीला हांव समर्पिल्लो जावन पावता आसा, सेल आयलो जावन आसा, म्हज्या जिनेच्या रितीन ताका हांव आडच वेता. हें कोणाकच समप दिसना, देवाकय समान दिसना, मनशाकय समान दिसना,
म्हण जाती की सामान दिसना आनी म्हाकाय बऱ्या पडना. जर तर तुका सांतेपणाची जय ही जावन आसा सांतेपणाची वाट म्हणजे तूं देवाक समर्पिल्लो मनीस जावन आसाय. येवं तूं उडास दवर. तूं एकलो आसूं दी दुसऱ्यांच्या संगात आसूं दी. तूं येताळणी येवन दी या देव तुका बरें करून दी. तूं देवाक समर्पिल्लो म्हूण तूं उडास दवरशी तर जाल्यार तुजी जिणी बदलता. एकली स्त्री दादलो आसतना मात्र ती येता म्हूण सांगूंक जायना. ती जत तर देवबिरान तिणें चलता आनी दादल्या कडेन ते विश्वासान चलता दादलो आसूं दी ना जावं दी ती बरी जिणी जियेता. तसेंच दादलो तो जर तर निजाक घोव जालो तर जाल्यार ताचे बायल आसल्या वेळार मात्र मोगान चलना. बायल आसूं दी नासूं दी आपूण असल्या स्त्रिये कडेन लग्न जालां म्हणलें ताका भोगणी आसा आनी त्या प्रमाणे तो चलता. आनी तशें तांच्या भुरग्यांनी चला जाय म्हण हांवें पयसो आशा आनी भुरगीं तशीं चलतात. तर कित्याक आमी देवाचें भुरगीं म्हणलें आमकां भोगणी भोगणी ना? कित्याक आमकां भोगणी ना? आमी देवाक समर्पिल्ले मनीस म्हणून आमी देवाक समर्पिल्ले जावन आसा ही भोगणी आमचे थंय आसूं जाय. वी मस्ट बी कॉन्शियस दॅट वी आर डेडिकेटेड अँड कॉन्सक्रेटेड टू गॉड. वी बिलोंग टू गॉड. वी आर द प्रॉपर्टी ऑफ गॉड. वी शूड बी फॉर द जॉय ऑफ गॉड अँड द ग्लोरी ऑफ गॉड. ही जावन आसा सांतेपणाची वाट. आनी हे सदांच्या जिनेंत सालत्या जिनेंत सालत्या कामांत आमच्या जिनेच्या हर एका मेटांनी ही भोगणी आमकां आसूंक जाय. ह्या भोगणेन आमी जियेवतो जाल्यार अभिमानान जियेवतो जाल्यार आमी सांतेपणाच्या मेटांनी चलता. देखून देव एकलोच सांतेवंत सांतेवंत ह्या सांतेपणान बरलोलो वय तो एकलोच जावन आसा भाग्यवंत. पूण ताच्या उदारपणान आमकांय ताणें आपणाक कॉन्सेक्रेट केलां, तें लायलां, आमकां समर्पीत केलां. हें आमी जाणां. आमकां बाप्तीज मेळ्ळां. वो उडास दीस अवेरनेस आमच्या काळजांत आसूंक जाय. आमकां अभिमान भरूंक जाय. त्या अभिमाना प्रमाणे आमी चलोवंक जाय. कित्याक आमी समर्पीत जाल्ले जावं मनीस जावन आसा त्या समर्पीत जिणें आडवेचें न्हय. ही जावन आसा सांतेपणाची वाट. आनी कितल्या देवान आमकां समर्पीत केलां गे ते दी व्हडली जावन आसा जबाबदारी. एकलो जर तर अणभवती तो क्रिस्तांव न्हय ताची जबाबदारी उणे. आनी एकलो जर तर क्रिस्तांव कित्याक ताका बाप्तीज मेळ्ळा सत कितें तो जाणा सोडून धर कोण म्हूण तो जाणा ताची जबाबदारी चड. आनी एकलो धर्मीक जावन आसा तो आंगवण्यांनी जियेता ताची जबाबदारी आनीकय चड. असो एकलो याजक ताका माखलां ताका तेल आयलां ताचे वयर हात दवरून सर पोयत रत्म्यांक देवे हे सारकें केलां. तो आल्तारी सक्रामेंत भेटयता मीस भेटयता कुंभ सरयता आनी पातकां भोगसयता ताची जबाबदारी दुसऱ्या सर मनशाच्या गे चड जावन आसा. कित्याक कसे ते समर्पीत गे तांच्या जायत्या वांट्यांनी ताकाय समर्पीत केलां. ताणें कसेंय चल्ल्यार कितेंय उलयल्यार कसेंय आसल्यार कितें बोबाट गेल्यार तें चलना उपकारा पडना तें. आनी लोक जाल्यार आशेता तेंच तांकां जाय याजक तसले. कित्याक सांतेपणाचो उजवाड जाता आसते देवाचें सांतेपण आमकां दिसून येवचें तर जाल्यार समर्पीत केल्ल्या मनशाच्या जिणेंत दिसून येवंक जाय. देवाचें सांतेपण आमकां खंय दिसून येता? सुर्याच्या किरणांनी गी चंद्रमाच्या उजवाडान गी देवाचें सांतेपण दिसून येवचें मनशाच्या नट्यान प्रत्येक जण समर्पीत केल्ल्या मनशाच्या जिणेच्या नट्यान. तर भाव भयणी तुका समर्पीत केला म्हूण तूं जाणाय तुका बाप्तीज मेळ्ळा वय म्हाकाय मेळ्ळा वय तुजी जिणी देवाच्या सांतेपणाचो उजवाड की न्हय? जर तर देवाच्या सांतेपणाचो उजवाड तुजी जिणी न्हय तर जाल्यार तूं तुज्या जिणेंत सुकोवन पडल्या आनीक सांतेपणाच्या वाटेन तूं चला न्हय. तुजी उतरां तुजे हांसो तुजे दिश्ट तुजें चिंताप तुजें नटतें तुजी साल देवाच्या सांतेपणाचें एक लक्षण जावंक जाय एक निशाणी जावंक जाय एक संकेत जावंक जाय. आमी समर्पीत जाल्ले मनीस आनी जर तर
आमी ह्या समर्पी जिणेक आड वचून तर जाल्यार आमची जबाबदारी तितकेच रितीन सर जातली आनी आमचे निमाणे जडटे दिसाय आमकां तितकेच चड लेग दिसय पडटले. आतां थोडी पोरण्या सल्ल्यांची दृश्टांत तुमचे मुखार दवरता. सौल राय, देवान माकलोलो राय, देवान विसरून काडलोलो राय. ताणें इज्रायली पर्जेक चलयले जाल्यार तो अविधेय जालो देवाक. देवान दाविदाक विसरून काडलो आनी सौल राय हें समजल्ल्यांच दाविदाक मसरान पळयता, ताचेर दुस्मण कांय चडयता, ताका जिवशी मारूंक प्रयत्न करता. सौल राय दाविदाचो जीव काडोवंक ताच्या फाटल्यान सैनिकांक घेवन वेता. सौल राय येता म्हणून दाविद फोळ न्हांवता. पुरासनेन एका ग्रोट्ट्यांत तो वचून रावता. सौल राय जाल्यार ताच्या फाटल्यानच येता. थंय पावल्या वेळार ताका पुरासनेन त्याच ग्रोट्ट्यान न्हिदता. तेदार दाविद रायाचो सैनीक सांगता, सर्वेस्वरा देवान तुज्या दुस्मानाक तुज्या हातांत घाला, घे ही बाली आनी ताका जिवशे मारब. न्हय जाल्यार आपूण ताका जिवशे मारता म्हण आपणाचे बाली घेवन मुखार वेता. तेदार दाविद राय सांगता, देवान माकलेल्या मनशाचेर, देवान माकलेल्या सांतीपोवन केल्ल्या मनशाचेर, रायाचेर तुजो हात उबार नाका म्हणून. पळया भाव भयणीन, सौल रायच्या काळजांत आसले खोटें पावन मुसोर दुस्मण काय, दाविद राच्या रायाच्या काळजांत आसले देवनितीचे जिणेची साल, समर्पी जिणे सरी जाल्लीची साल. जाल्यारय दाविद रायान सौल रायाक जिवशी मारूंक सोडूं ना. कित्याक देवाक समर्पीत जाल्लो मनीस तो सौल राय. आपणाचो दुस्मण वय, आपणाचो जीव काडूंक थंय धांवून आयिल्लो मनीस वय, जायते सैनिका सांगात आयिल्लो मनीस वयतो. जाल्यारय दाविद रायान सौल राया थंय देवाक समर्पीत केल्लो मनशाक दीस पळयलो आनी ताचेर हात घालूं ना. भाव भयणी न्हू, आमी देवाक समर्पीत जाल्ले मनीस, आमी कोणाय विरोध आमच्या चिंतनांनी जावन शब्दांनी जावन उलोवण्यान जावन नट्ट्यान जावन अन्याय करूंक तर जाल्यार देवाक अन्याय केल्या बरी जाता. तर ही जावन आसा सांतीपणाची वाट. सरस्वो देव एकलोच आसा ते आमचो सांतीपणान भरलेलो. कित्याक ताणें आमकां ताकाच समर्पीत केलां, ताची सांतेपणान आमी वांटेली जाल्यार असे आसतना खंयच्याच तरान तांकां अन्याय करचे आमी सामानय. आमेन.